Yes. Clap. सगळे मिळून टाळ्या वाजवा. Agapuka somia, agapuka gonia. आयज इनॉग्रेशन जालां पेवर्साचें होली क्रॉस चावडेर. आयज हांव खूब खुशाल कित्याक हें म्हजें पयलेंच फायल म्हजी जी बॉक्साची आनी जायत्यो कामां हांवें पयलीं केल्लीं आसा. तरी हें म्हजें बॉक्साचें पयलें काम. 10 लाखाचो प्रोजेक्ट जो लोकांनी म्हाका रिक्वेस्ट केलो की आपल्याक अर्जंट हें काम करूंक जाय म्हणून. जायतें पयलीं करपाचें आहलें, मातशें फायलींक लागून हेका लागून मातशें उरलें तें, आनी आतां पावस जावन तें जाल्लें आसा. आनी आयज हांव सगल्या लोकांच्या आदाराचेर आयज हें काम म्हजें कंप्लीट जालां. आनी हांव खूब खुशाल आयज कित्याक सगल्या लोकांक हें जाय आसलें आनी इलेक्शनाक इलेक्ट जावन हांवें हें म्हजो पयलो प्रोजेक्टाचो वर्क्साचो तो हांवें कंप्लीट केल्लो आसा. आनी बाकीचे कितें कामां बी आहाय लोकांनी सांगलेली तुका? आनी जायतीं कामां आसात आनी हांवें म्हजे फायली सगल्यो पायपलायनीन आसात. सो त्यो हांव 1 बाय 1 सगल्यो कंप्लीट करतलें. आनी आनीकूय म्हजी जायतीं कामां करपाचीं आसा. लोकांचे सपोर्ट चोवन म्हाका आनी उमेद येता कामां करपाची. सगलीं कामां लोकांचे हेजेर हांव तीं सगलीं कामां करूंक वावुरतलें. थँक्यू. आयज एक इनोग्रेशन जालें, कितें सांगपाक सोदता? पयले सुवातेर हांव आमचे ZP मॅडमी मेर्सियाना देव बरें करूं म्हणटा. कित्याक ताणें आमकां ह्या पुरसाक इलेक्शनाक जिखोन येयल्यार आमकां ह्या पुरसाक पेबल्स घालून दितले म्हूण सांगलें. आनी तेणें रोखडेच आमकां हे पेबल्स घालून दिले. आनी आमची आनीकूय कामां उरलेलीं आसात तीं आमकां करून दितले म्हूण आमकां खात्री आसा. तशेंच आमचो MLA आंतून वाझ आमकां जायतो आदार दिता. आनी आमी केन्नाच उलो मारल्यार तो रोखडोच येता. आनीक आमकां जायत्यो आपल्या लागीं फॅसिलिटीज आसाय त्यो आमकां फ्री दिता. आनी आमचो वाड्याचो लोक हो ताचे आभार मानता. तशेंच ताचेर देवान आनी ताच्या वावराचेर फेसांव घातल्यार पुरो म्हूण ही आमची मागणी. देव बरें.